नमस्कार गोंयकारांनो, हांव दामोदर शिरोडकर, क्रांतिकारी गोंयकार। फाटल्या दिसान, फाटी एक वर्सा पयलीं गोंयांत राजकीय भुकंप जाताले, आनी ते भुकंप जे रातचे जाताले ते अख्ख्या देशांत फेमस आसले। आनी त्या भुकंपा मदीं एक अशें वादळ येयलें, तें म्हणजे रेवोल्युशनरी गोवन्स। आनी तें वादळ घेवन मुखार येयलो आमचो बाब मनोज परब, आनी ताणें अख्ख्या गोंयकारांक एकठांय हाडून ही क्रांती चलयली। आनी ताणें ही क्रांती फुडें हाडली की फक्त एकाच लागून की आमचे गोंयकारांचे जे रायट्स आसा, जे गोंयकारांचे कॉम्युनिदाद जागे आसा, जे गोंयकारांक मेळपाक जाय, जे गोंयकारांचे धंदे आसा ते मायग्रंट्सांनी कॅप्चर केल्या, ते आमचे धंदे, जमनी सगळे गोंयकारांक परत मेळपाक लागून ताणें ही क्रांती सुरू केली। आनी ह्या क्रांतीन हे जे राजकीय भुकंप करपी जे नेते आसले तांकां सगळ्यांक हालोवन दवरले, आनी ह्या क्रांतीचो उजो तांकां सगळ्यांक लागलेलो आसा। आनी ही क्रांती सुरू आसतनाच अशीच एक कोण तरी फेक नांव आपलें यूज करून एक नवी संस्था उबी केली, ती म्हणजे रेवोल्युशनरी इंडियन, आनी आमचेर फेक कंप्लेनी घालपाक सुरवात केली। आनी हांव ताका इतलेंच सांगता, तो रेवोल्युशनरी इंडियन्साचो जो फेक नांव आपलें यूज करून जो जी संस्था चलयता, तो जो कोण भुरगो आसा तो फेक नांव यूज करता, तो हांव ताका इतलेंच सांगता की तुका जर तूं जर रेवोल्युशनरी इंडियन्स म्हणटा आनी ह्या मायग्रंट्सांक जे इल्लिगल धंदे करता तांकां तूं सपोर्ट करता, जाल्यार अख्ख्या इंडियेन जे इंडियन्स आसा तांच्या वांगडा झगड मरे। हे गोंयांत जे इल्लिगल करता तांकांच घेवन रे कित्याक नासता? आनी जर तूं इंडियन म्हणटा जाल्यार आमचें म्हादयचें उदक जें कर्नाटकान स्टॉप करून दवरलें, आनी गोंयांत तें म्हादयचें उदक येना आनी लोकांक उदकांक त्रास जाता, त्या उदकां लागून तूं झगड मरे, तेन्ना खंय रे गेली तुजी इंडिया? कितें तें इंडिया, कितें तें इंडिया, कितें रे, कितें तुजें? आनी तितूनच तो राजीव झा म्हणून एक कोण तो फेक कंप्लेन घालता आमच्या गोंयच्या भुरग्यांचेर, मनोजाचेर, आनी ते चार पांच जाण भुरगे आसा आमचे गोंयचे जे आमच्या रायट्सा लागून झगडटा, उसगांवचे भुरगे, तेंचेर ताणें फेक कंप्लेन घातली की आपल्या भुरग्यांचेर ताणें घरा येवन फातर मारले म्हणून। आनी तो लोकांक सांगता की मनोज परब सांगता म्हणून की आपल्या आवय बापायंक रिस्पेक्ट दिवं नाका। आरे बाबा, मनोज परब आमकां सदांच सांगता आवय बापायंक पांय पडा आनी फुडें सरा म्हणून, तुमच्या आवय बापायंक विचारा आनी ह्या क्रांतीन येया म्हणून। तुमचो आवय बापायचो तसोच तुमचो आमकां सगळ्यांचो सपोर्ट आसा म्हणून ताणें आमकां सदांच सांगला। अशें सांगपी जो मनीस आसा तो तेचेर तूं फेक कंप्लेन घालता आनी तूं लोकांक सांगता की तो बाबा अशें सांगता म्हणून। आनी तूं जे अशें मनोजाचे उतरां जी फटींगपणाची सांगता तितून तूं फेक कंप्लेन घालचो ना हें कित्या वयल्यान? आरे बाबा, तूं मनीसूच फटींग आनी तूं आमचेर फटींग कंप्लेनी घालता? आनी ही क्रांती तुमच्यान कोण हे रेवोल्युशनरी इंडियन येयले कोण येयले म्हणून तेंच्यान थांबोवपाक जावचें ना। हे क्रांतीचो उजो प्रत्येक गोंयकारांच्या काळजांत पेटलेलो आसा आनी हो उजो जे एकदांच थांबतलो जेन्ना हे सगळे आमचे जे रायट्स आसा, जे पोगो बिलान आमी घातला ते आमकां जेन्ना मेळटले तेन्नाच हो उजो थांबतलो। थँक्यू, लॅट्स रेवोल्युशन।